सर्वेस्पोरात्मकांनी तारण मोहिमा पोदवी ताचे निर्णय सात्विक ताच्यो कोरण्यो न्यायीक सर्वेस्पोरा देवान राजवडकी हातान घेतली 24 चार रोजना देवाक दितात्मकांनी आयज आमी मागणें करुया फादर एंड्रू सिक्वेरा हाच्या आत्म्या पासत तेच परी आर्मांडो बरेटो हाच्या आत्म्या पासत मागोया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगाल बाबणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून जेवया. हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो कोणी उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवून सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोदपूत वेदात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bone voluntatis sorvespora Deva sorgi charaya सोरपोत वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकांता. आमी तुका वाकांता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Pratuja. बापा तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भाग्यवंत लोरेस दुर्बळांचे सेवेन विस्वाशी रावून आनी रोग साक्षांचे कोश्ट मरण सोसून मोहिमेवून जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुझे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले
दुसरे चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें: सो थोडें वोमता तो थोडें लुंवता, आनी सो चड वोमता तो चड लुंवता. आपणें दिवंक थारायलां तें जोण एकल्यान दिवचें, तोंड वांकडें करून वो दिवचें सुटना म्हूण न्हय. कित्याक जो हांसत्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता. तर तुमकां सगळीं देणी उपोट दिवंक देवाक तांक आसा. तुमकां अशें सदांच फावो तितलें मेळ्ळें म्हणटच दोयाळ करण्यो करूंक तुमकां ओगले. कित्याक की कितेंय आसतलें, कित्याक अशें बरयलेलें आसा, भरपूर ताणें वांटलें आनी दुर्बळांक दिलें, ताचें प्रमाणीकपण सासणांक तोपता. जो वोंप्याक बी आनी ताका पोसूंक खाण जेवण दिता, तो तांकां बी दितलो आनी तुमच्या प्रमाणीकपणाचें फळ वाडयतलो. देवाचें उतर हें: साबाब, दोया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस भागी. आनी एक पावट: दोया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस भागी. जो कोण सर्वेस्पराची भोक्ती करता, ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस भागी. ताची संसद प्रितुमीचेर बोली सायत वेतोली, प्रमाणीक मनशाची संसद सुदेव. साबाब, दोया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस भागी. बरो मनीस दोया करून उश्णें दिता, प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कदींच हालचो ना, ताचो उगडास तोपतलो नितीकाळी. साबाब, दोया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस भागी. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सोमी म्हणटा मोसो पाटलाव कोत्ता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका आसतलो जिविताचो उस्वाड. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवा वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू आपल्या शिसांक म्हळें, हांव तुमकां सत सांगतां, गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. जो कोण आपल्या जिविताचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता, आनी जो कोण ह्या संवसारान आपल्या जिवाचो दुयेस करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, पावलू कोरिंथकारांक हें सांगता, आपणें दिवंक थारायलां तें जोण एकल्यान दिवचें, आनी हेरांक दितना वांकडें करून वो दिवचें सुटना म्हूण आमी दिवंक फावना. हांसत्या तोंडान दिवंक जाय. हांसत्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता म्हूण पावलू सांगता. फुडें सांगता आमकां, दुर्बलांक दिता ताचें प्रमाणीकपण सासणांक तोपता. उदारपणान दिवंक आमी देवाची कृपा मागुया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता, जेजू आमकां सांगता पयले सुवातेर आमी आप बलिदान करूंक जाय. उदाहरण दिता, गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. ह्या उतरांनी जेजू आमकां सांगता की आमी
येरां खातीर देवा खातीर आप बलिदान करूंक जाय. आनी फुडें आमकां सांगता जेजू, कोणी म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. सदांच जेजूची सेवा करूंक, जेजूक जायतें करूंक देवाची सोक्ती आतां मागुया. आमेन. भेटयतावी आमची दानां, त्याच बराबर आमची चिंतना. मानता तसली कर वरदानां, बद्दल सोम्या आमची मनां. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता. प्रितुमेन दिला मुच्या वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासणांक देवाक सोय सोय, सासणांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मुच्या वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासणांक देवाक सोय सोय, सासणांक देवाक सोय सोय. म्हज्या बाबणीनो, म्हज्या तुमचें बलिदान सरबत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान दवरलेली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लॉरेन्स सोमणीन वंपलेल्या गोवांत कोण्यावरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारान पर्वा करिनासतना रक्तसाक्षींच्या मरणा वरवीं मोहिमेवून जालो आनी पवित्र सभेक शुभांक पीक दिवंक पावलो. ह्याच मोनान आमी संवसाराचे सोडवणे पासत आमचेंय जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरबत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सबकाली आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लॉरेन्स तुज्या रक्तसाक्षीन जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत व्हारून तुजी विचित पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्या आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे ओस्कोतायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोर संपूर्णायेन परसोलताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेद निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय.
Sorgi tuka soy soy, tuka soy soy. बाबा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कुश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परीच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक खोराक. Mawarta sogut porgo tuya, somia Jesu, tuje moron, ami somborum tau, tuje punor chivon pon, ami porgo tau. तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओत्रेकताव, तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओत्रेकताव. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायमोन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां तुजे इश्टांगोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवोन जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागेवोन दोंडुता, बागेवोन लोरेस आनी सरकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या मुक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतविदार बापा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दिर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालदेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा
जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमां शाणोत रेखताव तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतोरतांक म्हळें तुमकां शांती दवरतां म्हजी शांती तुमकां दितां आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवीत सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशेपद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेताव ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेवणाचे वेळी तुवें उंडो मोडलोय तुज्याच त्या मांसान तो बोदोलोय. कालसिंतलो दाकारोस रोगत जायसो केलोय उपरांतशी सांग पियोंक दिलोय. ये ये जेजू मोगाळा ये ये जेजू दोयाळा ये ये कुर्पे सागोरा नोन्या भाग्यवंता. सर पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रोचणीक आनी सगळ्या जगात पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिड्या पसरल्या ती थांबून आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक कोताय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं बागिमोन लोरेसाच्या काळजा वरी आमचीं काळजां आमच्या दुर्बळ भाव भयणाच्या कोश्टांक आनी हाल उपद्र्यांक उगड आनी तांच्या गोरसांक पावूंक आमचे हात पांय सुडसुडीत कोर. गरिबांचे आनी अनीत भोगतेल्यांचे हक राखूंक
आमकां जागृत कर आनी ह्या होका पासत कुश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सर्वोद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तोच म्हजें सगळें दायज, तोच म्हजें ज्ञान, तोच म्हजें सगळें दायज व्हड आनी ल्हान. म्हजे पासून खोस सोसून दिलो ताणें प्राण. सगळेंच नवें करून जालो म्हजें खाण. खोडपांतुल्या मोवा भाशेन गोड रुचीक मोवा भाशेन तोच खोडपांतुल्या मोवा भाशेन चाकून पळे सोमी काय बरो खोडपांतुले मोवूच खरो. मगल भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.